गोंयकारांसयत कोलवाळ जेलींतले कैदी चवथीचे उमेदीन गुल्ल जाल्यात। जेलींत कैद्यांनी गणपतीचो सुबक देखाव तयार केला। पळोवया कोलवाळ जेलींतल्या कैद्यांची चवथ। हे कोलवाळ जेलींतले कैदी। तांणी जेलींत अंदू 5 दिसांचो गणपती पुजला। बेश्टो गणपती पुजूंक ना जाल्यार सुबक सुंदर देखावय साकारला। तुमच्या आमच्या घरांत जशी आमी चवथ करतात तेच भशेन हे कैद्यांची चवथ। गणपतीक नैवेद्य, घुमटाच्यो आरत्यो, पंचपक्वान्नां, जेलींतले कैदी चवथीच्या मुडांत। अशें आसा, गणेश उत्सव म्हणटा हो जेलीन सदांच जाता। वार्षिक 1.5 दिसाचो गणपती सदांच दर वर्सा जाता जेलीन। हो फर्स्ट टायम असो जाल्लो आसा की आमचो IGP सर होमवीर सिंग बिश्नोय जे आसा तांणी 5 दीस गणपतीचो आमकां सेलिब्रेशन करपाक दिला। तो 5 दीस हो गणपती फर्स्ट टायम जाला। 1.5 दिसाचो गणपती एवरी इयर जाता। सो जे मटेरियल यूज जाल्ले आसा ते ऑलमोस्ट 200 किलोज आमी न्यूजपेपर वापरिल्लो आसा। सगळे जे मटेरियल आसा ते वेस्ट मटेरियल जे आमकां जेलीच्या परिसरांत मेळिल्ले आसा ते यूज केल्ले आसा आमी। जशे खंय खंय झाडू, खंय खंय फॅनाची धाकणी, कितें झाडवाची हँडलां, मागीर न्यूजपेपर, खंयचे वेस्ट कार्डबोर्ड, तसलेच सगळे यूज करून आमी ऑलमोस्ट 95-98% इको फ्रेंडली केल्ले आसा। म्हणजे चिकट माती, सादी माती जावं चिकट माती तसले यूज केले। आमकां ऑलमोस्ट आमची एक 12-13 जाणांची टीम आशिल्ली। आमकां एक सुमार एक म्हयनो सुमार लागलो सगळे करपाक। आरती म्हणल्यार पळय सगळेच लोकांनी जावं आमच्या इमिडांनी आरती ह्यो करपाकूच जाय। सगळेच देवाक विसरपाक जायना। आमी हांगा भितर पडले अशें कारणान कितें आमी चुकोन हांगा येयले म्हणून देवाचें आमी सोडपाक जायना। देवाच्याच आमी मार्गान चलोवंक जाय। तशेंच आमकां जे बंदखणी आमचे जेलर जावं हे गार्ड आसता ते आमकां सदांच सांगता देवाचो नाम जप करा। हांगा भितर आमकां ते सांगता उठा योगा करा। ते टायम टू टायम आमी सगळे करता कित्याक आमकां पीस ऑफ मायंड मेळटा, शांती आसता। आनी आमी खंय अशें रागिश्ट अशें वॉयलंट अशें जायना कित्याक जे आमकां शिक्षण हांगा दिलां पळय ती खरेंच सांग तुका तितून बदल आसा। आतां हेच आमकां योग पळय आमी वर्साक 1.5 वर्स गणपती करताले। आतां आमकां जो आमचो IGP आसा होमवीर सिंग बिश्नोय तेणी आमकां एक बरी संदी दिली। हांव तेजे खरोच ताका थँक्यू म्हणटा, उपकार मानता तेजे कित्याक असली संदी आमकां खंयच मेळची ना। आनी हे आमचे रोहन भितर आमचे जे इनमेट आसा तेमी बऱ्यांतली बरी असली आपली कला दाखयली। बरी कला ही कैदी एक करता अशी कला म्हणल्यार म्हाका खरेंच एक सामकें उमेदीची अशी गजाल कळ्ळें तुका। तर ह्यो 5 दीस आमी केलो, खंयच कसलेंच कितें लफडी ना काय ना। आनी जो आमचो जेलीचो ऑफिसर आसा 3 स्टार अनिल गांवकार म्हणून 3 स्टार तेणी आमकां जशें कमांड केलें, जशें मार्गदर्शन दिलें ते प्रमाणे आमी सगळे चलयले कित्याक की कंट्रोल करपाक पसून तेंच्या हाती आसता सगळें। तर तेमी बरो फुडाकार घेतलो, तशें तेमी IGक कन्विन्स केलें। तशें इनमेटांनी कितें लेटर कितें आसलें करून तें आमकां एक्सेप्ट करून आमकां परमिशन ग्रांट केलें। तेजे बद्दल हांव तांकां खूब तशें म्हणजे देवाक मागता, देवा लागीं हांवें सांगणे पसून केलेलें आसा की तशें डिपार्टमेंटाचे सगळे जे अधिकारी आसा, जे ऑफिसर आसा, SP आसा, एडिशनल SP आसा, IG आसा, तशें बाकीचे जेल गार्ड आनी जेलर आनी बाकीचे जे कोण आसा म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर तांकां हांव देव बरें करून हे कैद्या वांगडा जेलीचो स्टाफूय उमेदीन खंयचोच भेदभाव करिनासतना वांटेकार जातात। मनीस म्हणलो काय चुकी आयल्योच। आमच्या देवादिकांनी सुद्दां चुकांचे प्रायश्चित्त भोगला। हे तर मनीस चुकीक ख्यास्त ही जावपाकूच जाय, मात ताचे प्रायश्चित्त घेतले उपरांत सुदारपाची संद दिवप हें मनशाचें कर्तव्य। पयलीं म्हाका कितें सांगूंक सोदता, एक गैरसमज जाला की जेलीचें नांवूच म्हणजे लोक पाड हेचेर पळयता, जेलीन आसलेलो मनीस पाड। तशें ना, कित्याक थोडे कशें आसता क्रायम हो चुकोन जाता, रागाच्या भरान जाता, मिस्टेकीन जाता, थोड्या क्रायमान इनवॉल्वमेंटूय नासता म्हटल्यार तो खंय तरी तो भितर दिसपडटा। म्हणून तशें नासता, ते आमचेच भुरचे मनीस सामके। आनी जेलीन आतां इतके दीस काडून तेंचे बऱ्यापैकी सुदारणां जाला। कोणीच तेंच्या बद्दल अशें भायर सुटले ते वायट दृश्टीन, कित्याक तेंचो सामको पण तेंच्यांनी प्रायश्चित्त केल्लें आसा आनी ते आतां बऱ्यापैकी सुदारून। कित्याक हांगा आमचे खूब अशें इंडस्ट्री स्कील हे आसा, तेंच्यांनी स्किलो आत्महत्या केल्या। ग्रॅज्युएट, पोस्ट ग्रॅज्युएट्स आमचे तेजे वय जाल्ले आसा, खुबशे जाणांक
तो कोर्सूय चालू आसा त्या खातीर कोणी तेंच्या बद्दल हें धरचें न्हू, ते बऱ्यापैकी सुदारणा केल्ली आसा आनी एक हांव मेसेज दिवंक शकता गोंयभर हे खातीर अशें तुमी कोणूच मनान धरनाका की कैदी म्हणजे एक पार्ट म्हणून, तशें ना. कित्याक आमी हांगा सर्वीस करता, आमी तेंच्या वांगडा डेली कॉन्टेक्ट आसतना तेज्या वरसून आमी सांगूंक शकता. स्नेहा हसोटीकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.